उदक बरें मेळपाक जाय म्हणून. सो आयज ह्या सरकाराचो दोळो उदकाचेरूच आसा. आयज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार शेतां काबार केली, सगळे काबार केले. आतां उरलां कितें, तळी उरलेली आहा. म्हादय ती सायडीन डायवर्ट जाल्ली आसात, डायवर्ट अजून पर्यंत येयल्ली ना. आनी आज लास्ट ऑप्शन जें प्रत्येक विलेजीक सेफगार्ड करूं शकता, फाल्यां सकाळीं जर वॉटर क्रायसीस जाली जाल्यार ते म्हणटा तें तळी. आनी ही तळी जी आहा पळय आयज डेंजर सिच्युएशनान आयिल्ली आसा. तुमी पळयला ह्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन एका सायडीनच्यान तोयार लेक म्हणून चिमला झगडटा आनी दुसऱ्या सायडीन आतां भायर सरला सांताक्रुजाचे लोक जे बोंडवल लेक सामावपाक लागून भायर सरले आसात. सो हांचे दोळे जे आसा पळय ते आतां उदकाचेर आसा. आनी उदक पळयल्या उपरांत ह्या सरकाराक कितें जाता तें आमकां खबर ना. उदक पळयल्या उपरांत शांत जावप, पूण हेंचें उदक पळयल्या उपरांत कितें जाता, खतखत्ता खंय तें खबर ना. कित्याक आज पळोवपाक गेल्यार एका सायडीन TCP मिनिस्टर म्हणटा की 150 FAR म्हणपालो, हेणी येवन पळोवंक ना सुद्दां ना. जे भाशेन लोक विचारता बाबा तुवें खंय उबो रावन तुवें 150 मिटर्स धरलेले आसात. दुसरी गजाल म्हणटा ती कोर्टाची ऑर्डर सांगता की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स 200 मिटर्स, जाल्यार तूं खंयच्यान 50 मिटर खंयचेर गेले. सो बेजिकली म्हाका दिसता हें दिशाभूल करपाचे प्रयत्न बंद करपाक जाय सरकारान. आनी तुमी इमिजिएटली हांगासर तळ्याचेर येवन इन्स्पेक्शन करून तुमी डिसायड करा. कित्याक हांगासर लोक ओगी रावपाचे ना, बिकॉज वॉटर इज अ लायफ लायन. म्हादय तर जावन म्हादयका हाडपाक येवना, 35 कोटी मोडले तांच्यांनी, म्हादयका हाडपाक जावंक ना. आतां तळी जी आसा आनी ह्या तळ्यांचेर ज्यो बांयो सर्वायव जातात आनी बांयांचेर जे लोक सर्वायव जातात थंयसर, हेंय काबार करपाचो प्रयत्न केल्लो आहा तांच्यांनी. तांकां फक्त आतां म्हाका दिसता सगळ्या बिल्डरांचेर दोळे आसात तळ्यांचेर. लेक व्यू जाले, ह्या लेक व्यू कन्स्ट्रक्शनाचेर फोकस केल्लो आसात. आनी मुद्दम पळया अक्रॉस गोवा जे प्रोजेक्शन जाल्ले आसात की लेक व्यूवाचें प्रमोशन जाल्लें आसा. लेक व्यू फ्लॅट्स, लेक व्यू कॉलनीज अशें जाल्ले आसात. सो म्हाका दिसता आतां सगळें लास्ट ऑप्शन जो आहा पळय तळें काबार करपाचो प्रयत्न चालू आहा.